फोंड्या डेंग्यूच्या पहिल्या प्रकरणात खांडोळा सरकारी महाविद्यालयाचो 16 वर्सां पिरायेचो विद्यार्थी दीपक पूरणचंद साहू हाका गोय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत उपचार घेतना मरण आयले। बेतके भलायकी अधिकारी संगीता केळुस्करान दिल्ले माहिती प्रमाण देवळाये खांडोळा रावपी साहूक 3 दीस खर जोर आणि पोटान दुखताले। बुधवारा ताका बेतकी भलायकी केंद्रांत धाडलो। ताका ताकतिकेन जीएमसीन धाडलो अशें डॉक्टर केळुस्करान सांगले। उपरांत ताका जीएमसींत मरण आयले। खबर आसतलें कित्याक आतां पावसाचे दीस चालू आसा म्हणून न्ही सगल्या कडेन उदक सांचून रावता आनी आमकां एक डेंगी मलेरिया केसीस जावं शकता। सो आतां हांव सगळ्या लोकांक आव्हान करता, अगर कोणाक जोर आसा 3 दिसाकून वयर तांच्यांनी वेळ न उगडायता हांगा बेतके PHCक येवन सगळे टेस्ट आपले करून घेवपाचे, कित्याक हे टेस्ट सगळे फ्री आसा आनी आमी केन्नाय करतात। सो हे टेस्ट वेळ टायम वेस्ट करनासतना टेस्ट करून घेवपाचे। आनी हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या लोकांक, अगर खंय साचिल्लें उदक आसा, कळ्ळें, व्हांवना उदक, कित्याक त्या उदकान जराई जावपाचे चान्सीस चड आसता। सो ते सगळे साफ करपाचे। इवन सेप्टीक टँक जर लीक जाता कितें जाता जाल्यार ते मातशें रिपेर करून घेवपाचें हांव खरेंच रिक्वेस्ट करता। कित्याक असल्या उदकान नाल्यार बऱ्या उदकान जराळ तांतयां घालूं शकता। आतां आमचे सेंटराचे लोक सदांच फिल्डान आसता आनी ते तांकां अवेरनस दिता आनी सगळ्यांक साफ करपाक मदत करता। इवन पंचायत आमच्या बरोबर काम करता आनी क्लेनलीनेस ड्रायव्ह ते चालूच आसा। तशेंच अगर केस जाता, कितें आमकां जर सस्पेक्टेड केसीस मेळटा कसल्यो बी मलेरियाचे डेंगीचे स्पेशली जर सस्पेक्टेड केसीस मेळटा जाल्यार आमी वचून थंय फॉगिंग करता। म्हणल्यार तातूंत फॉगिंगान कितें जाता, फक्त जराळ मरू शकता, बट अगर ती जराळ तांतयां जर साठिल्ल्या उदकान घालता जाल्यार ते उदक आमी क्लियर करपाची कोशिश करपाचे आनी सगळे क्लीन दवरपाचे। इवन घरातले उदक आसा किचनातले ते सगळे धापून दवरपाचे आनी 7-7 दिसांनी सगळी ड्रमां वगैरे क्लीन करपाची, कित्याक ह्यो जराळी बऱ्या उदकान तांतयां घालतात आनी किचनातले उदक जर ओपन आसा जाल्यार तांतयां घालून जर सायडीक ती दसून रावता। सो 7-7 दिसांनी सगळे ड्रमां क्लीन करून काडपाची। अशें केल्ल्या कारणान अशें आमच्यो जराई जावपाक शकना। सो आनी अगर कितें त्रास जाता कितें जाता बेटर टायम वेस्ट करनासतना बेतके येवन सगळे टेस्ट करून घेवपाचे। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।